दी देखो सदी सदी तू कोण थँक्यू. तुझे न्हू आमचे तिळामळ पायलट आणि रिक्षा एसोसिएशनाचे हे आमचे सगळे जाण जाणात की आमचे म्हाका दिसता 3 कॉन्स्टिट्युएन्सी केपें, सांगें आनी कुडचडे हे तिनूय कॉन्स्टिट्युएन्सीचे एक मोठी आमचे जंक्शन आणि कितलीशींच वर्सां आमी पळयता आमचे पायलट भाव आसात तशेंच आमचे रिक्षा भाव आसात ते आमचे कितलीशींच वर्सां आमकां म्हाका दिसता एक बरी सर्वीस तेमी आमकां दिल्ली आसा. आमी ल्हानपणाक साकून पळयता की एक बरी सर्वीस आनी जितली आमी घरांत म्हाका दिसता आमच्या घरांतली लोकांचेर विश्वास दवरतात तितलेच आमी तेंचेर विश्वास दवरतात आणि घरातले लोक सगळे जे आसात तांकां सदांच ते बरी सर्वीस दिल्ल्या खातीर तांकां ह्या वाठाराचे सगळे लोक सदांच तोखणाय करतात आणि खंय तरी म्हाका दिसता त्या सर्वीस तेंची आसत परत परत आमकां बरी सर्वीस आणि बरी मनीस हांकां ह्या हितून एक म्हाजी कडल्यान एक खरी तरी त्या सर्विसेक लागून तांकां कितें तरी मदत जावची अशें म्हूण हांव आतां हें म्हाका दिसता 5 वा 6 वर्सां कंटिन्यू तांकां रेनकोट दिता आणि म्हाजे कडल्यान एक बारीकशी खंय तरी हेल्प जावचो म्हणून हांव तें करता. आणि अशी सर्वीस तांकां इतली वर्सां दिल्ल्या बद्दल हांव खऱ्यांतल्या मनांतल्यान सगळे आमचे लोक तांचे आभारी आसा आणि तांकां खरें देवान तांकां आनी तांच्या फॅमिलीक बरें आरोग्य हेल्थ दिवचें हें देवाक मागता. आमचे बरोबर आज जिल्हा पंचायतचो सदस्य आणि डेप्युटी चेअरपर्सन बाब सिद्धार्थ बाब वर्सांक रेनकोट वाडटा जाली 5-6 वर्सांनी रेनकोट तशेंच हेल्मेट रिक्षा मागीर पायलट भाव तांकां सगळ्यांक हो रेनकोट वांटप करता. अशेंच ताका आयुश्य आनी बरी आरोग्य मेळो आनी अशेंच मुखार अशेंच चालू उरोन रेनकोट दिवपाचें हांव मागता. सिद्धार्थ देव बरें करूं म्हणटा. सिद्धार्थ सर आमकां वर्सां रेनकोट दिता आनी ताका लागून आमकां देव बरें करूं म्हणटा. तो आमकां पावता रिक्षावाल्याक आनी बरो तो मनीस आसून एक भावार्थ बरो आसा आनी सदांच तो आमकां पावता आदाराक. रिक्षा एसोसिएशनान आमकां सिद्धार्थ सरान आमकां रेनकोट दिल्ल्या बद्दल सगळ्या ताका थँक्यू म्हणटा. देव बरें करूं म्हणटा. आयज आमकां रेनकोट दिला सिद्धार्थ बाबान आनी वर्सान वर्सां आमकां दीत आसा. बरें दिसता एक उमेद भोगता काळजांत आनी आमकां एक फायदे पडटा की खंय वयता तेन्ना भिजनासतना पावता आमी. देव बरें करूं म्हणटा सिद्धार्थ बाबा.